मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. आयज परत एक फावट मन की बातच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सगळ्या कोट्यांनी म्हज्या घरच्यांक मेळपाची म्हाका संद मेळटा. मन की बातात तुमकां सगळ्यांक येवकार आसा. कांय दिसां पयलीं देशान एक अशें यश मेळयलां जें आमकां सगळ्यांक उर्बा दिवपी आसा. भारताच्या सामर्थ्या प्रती एक नवीन विश्वास जागोवपी आसा. तुम्ही क्रिकेटाच्या मैदानावेल्या टीम इंडियाच्या खंयच्याय बॅट्समॅनाची सेंच्युरी आयकून खूश जाता आसतले. मात भारतान एका आनीक मैदानाचेर शेंकडो मारला आनी तो एक खास असोच जावन आसा. ह्या म्हयन्याच्या 5 तारखेर देशांत युनिकॉर्नचो आंकडो 100चेर पावलो आनी तुमकां खबरूच आसतली की एक युनिकॉर्न म्हळ्यार कमीत कमी 7,500 कोटी रुपयांचो स्टार्टअप. ह्या युनिकॉर्न्सचे एकूण व्हॅल्युएशन $330 बिलियन म्हळ्यार 25 लाख कोटी रुपयां परस चड आसा. निश्चितपणान ही गजाल दर एका भारतीयाक मान उंचावपा सारकीच जावन आसा. तुमकां हें आयकूनय अजाप जातलें की आमच्यो एकूण 44 युनिकॉर्न फाटल्या वर्साच जाल्ले. इतलेंच न्हय, ह्या वर्साच्या 3-4 म्हयन्यांत 14 आनीक नवे युनिकॉर्न जाले. हाजोच अर्थ असो की जागतीक पॅन्डेमिकच्या काळांतूय आमचे स्टार्टअप्स वेल्थ आनी व्हॅल्यू क्रिएट करीत रावले. इंडियन युनिकॉर्न्सची सरासरी वर्सुकी दर वाड USA, UK आनी हेर देशां परस सुद्दां चड आसा. एनालिस्टचें अशें म्हणणें आसा की मुखावेल्या वर्सांनी हो आंकडो बरोच वाडिल्लो दिसतलो. एक बरी गजाल हिवूय आसा की आमचे युनिकॉर्न्स डायवर्सिफायींग आसात. ते ई-कॉमर्स, फायनटेक, एडटेक, बायोटेक सारकिल्ल्या साबार मळांनी काम करतात. आनी हांव आनीक एक गजालीक चड म्हत्व दितां ती गजाल म्हळ्यार स्टार्टअप्सचो वाठार न्यू इंडियाच्या प्रोत्साहनाचेर दिसून येता. आयज भारताची स्टार्टअप इकोसिस्टम केवळ व्हड शारां मेरेनूच मर्यादीत उरना. ल्हान ल्हान शारां आनी खेडेगांवांनी आमचे एंट्रप्रिन्युअर्स मुखार येवपाक लागल्यात. हाजे वयल्यान कळून येता की भारतान जांचे कडेन नाविन्यताय म्हळ्यार इनोवेटीव आयडिया आसात ते संपत्ती म्हळ्यार वेल्थ निर्माण करपाक शकतात. इश्टांनो, देशाच्या यशा फाटल्यान देशाची युवा शक्ती, देशाचो टॅलंट आनी सरकार सगळे मेळून प्रयत्न करीत आसा. दर एकल्याचें योगदान आसा. मात तातूंत आनीक एक म्हत्वपूर्ण गजाल आसा ती म्हळ्यार स्टार्टअप जगतांत रायट मेंटरींग म्हळ्यार सारकें मार्गदर्शन. एक बरो मार्गदर्शक स्टार्टअपाक नवीन उंचेल्या पांवड्यार व्हरपाक शकता. तो बुनियाद घालपाक योग्य निर्णया खातीर सगळ्या वाटांनी मार्गदर्शन करपाक शकता. म्हाका ह्या गजालीचो गौरव आसा की भारतान अशे बरेचशे मेंटर आसा जांणी स्टार्टअप्स मुखार व्हरपा खातीर स्वताक झोकून दिल्ले आसा. ते समर्पीत जाल्ले आसात. श्रीधर वेंबू हाका हालींच पद्म सन्मान मेळ्ळा. ते स्वता एक यशस्वी एंट्रप्रिन्युअर्स आसात. मात आतां तांणी दुसऱ्या एंट्रप्रिन्युअर्सांक सोदून काडपाचो विडो उखल्ला. श्रीधरजीन आपलें काम खेडेगांवांतल्यान सुरू केलां. ते खेडेगांवांतल्या युवकांक गांवांतूच रावून ह्या वाठारांत काम करपाक प्रोत्साहन उर्बा दिवपाक लागल्यात. आमचे हांगा मदन पडाकी सारकिल्ले लोकूय आसा जांणी रुरल एंट्रप्रिन्युअर्सांक प्रोत्साहन दिवपाक 2014 वर्सा वन ब्रिज नांवाचो प्लॅटफॉर्म सुरू केल्लो. आयज वन ब्रिज दक्षिण आनी उदेंत भारताच्या 75 परस चड जिल्ल्यांनी पावला. ताजे कडेन जोडिल्ले 9,000 परस चड ग्रामीण एंट्रप्रिन्युअर्स ग्रामीण गिरायकांक आपली सेवा मेळोवन दिता. मीरा शनय हिवूय अशेंच एक उदाहरण आसा. ती ग्रामीण आदिवासी आनी अपंगूळ युवकांक मार्केट लिंक्ड कौशल्य प्रशिक्षण दिवपाच्या वाठारांत दोळे दिपकावपी कार्य करता. हांवें हांगासर थोडींच नांवां घेतल्यांत. मात आयज आमचे मदीं मेंटर्स कमी ना. आमकां ही खोशयेची गजाल आसा
की स्टार्टअप खातीर आयज देशांत एक पुराय सपोर्ट सिस्टम तयार जावपाक लागल्या. म्हाका विश्वास आसा की येणाऱ्या काळांत आमकां भारताच्या स्टार्टअप विश्वांत उदरगतीची नवीन उंचाय पळोवपाक मेळटली. इश्टांनो, कांय दिसां आदीं म्हाका एक अशी आकर्शक आनी मन ओडलायणी गजाल कळ्ळी, जातूंत देशवासियांची क्रिएटिविटी आनी तांची कलात्मक हुशारीचो रंग भरिल्लो आसा. एक जिन्नस आसा जो तमिळनाडूंतल्या थंजावूर हांगाच्या एका सेल्फ हेल्प ग्रुपान म्हाका धाडला. ह्या जिन्नसान सुगंध आनी मातृशक्तीचो आशिर्वाद म्हजेर तांचो स्नेह बीन दिसता. ही एक खासा तंजावूर बावली आसा जिका जीवन टॅग म्हणा. हाका थंजावूर सेल्फ हेल्प ग्रुपाक खासा धन्यवाद दिता की तांणी म्हाका थळाव्या संस्कृतायेंतल्यान धाडिल्ली ही मोलादीक भेट आसा. तशें इश्टांनो, ही थंजावूर डॉल जितली सुंदर दिसता तितल्याच कुशळटायेन हे बायलां सशक्तीकरणाची नवीन गाथा बरयतात. थंजावुरांत बायलांचो सेल्फ हेल्प ग्रुपचे स्टोर आनी गाडे उगडपाक लागल्यात. हाका लागून कितल्याशाच गरीब कुटुंबांची परिस्थिती बदलपाक लागल्या. अशा तरेचे कियोस्क आनी स्टोर्सच्या मदतीन बायलां आतां आपली उत्पादनां थेट गिरायकाक विकपाक शकतात. हाका थारगईगल कैविनई पोरुत्तकल विरप्पनई अंगाडी अशें नांव दिलां. विशेष अशी गजाल म्हळ्यार ह्या गोश्टी कडेन 22 सेल्फ हेल्प ग्रुप जोडिल्ले आसा. तुमकां हें आयकून आनीक खोस जातली. म्हळ्यार हे बायलां सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बायलांच्या स्वताच्या समूहाचे स्टोर्स थंजावूर हांगा बऱ्याच मुखेल सुवातींचेर उबे दिसतात. तांची देखरेखूय करपाची पुराय जापसालदारकी हीच बायलां निभयतात. ह्यो बायलां सेल्फ हेल्प ग्रुप थंजावूर डॉल आनी ब्रोंझ लॅम्प सारक्या GI प्रॉडक्ट्स भायर खेळपाच्यो वस्तू, मॅट आनी नकली ज्वेलरी तयार करतात. अशा प्रकारच्या स्टोर्सांक लागून GI प्रॉडक्ट्स वांगडाच हस्तकलेची उत्पादनाची विक्री मोठ्या प्रमाणांत पळोवपाक मेळटा. ह्या मोहिमेक लागून फक्त कारागिरूच प्रोत्साहन मेळटा अशें न्हय, जाल्यार बायलांची येणावळ वाडपा वांगडाच तांचें सशक्तीकरण जावपाक लागलां. म्हजें मन की बात आयकुप्यांकूय एक निवेदन आसा. तुमी तुमच्या वाठारांनी खंयचे बायलां सेल्फ हेल्प ग्रुपाक काम करतात ते सोदून काडात. तांच्या उत्पादनाची म्हायती काडात आनी चडांत चड त्या उत्पादनांचो वापर करात. अशें केल्यार तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे येणावळ वाडोवपाक मदत करतलेच आनी आत्मनिर्भर भारत अभियानाकूय नेट दितले. इश्टांनो, आमच्या देशांत कितल्योश्योच भाशा, लिपी आनी बोली हांचो समृद्ध खजिनो आसा. वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळे भेस, खावप जेवप आनी संस्कृताय ही आमची वळख आसा. ही डायवर्सिटी, ही विविधताय एक राष्ट्राच्या रुपान आमकां चडांत चड सशक्त करता आनी एकचारपण राखता. अशेंच एक प्रेरणा दिवपी उदाहरण एका चलयेचें, कल्पनाचें आसा, जिचें उदाहरण तुमकां सगळ्यांक हांव सांगपाक सोदतां. ताचें नांव कल्पना आसा, मात तिचे यत्न एक भारत श्रेष्ठ भारतची भावनेंत भरिल्ले आसा. सांगपाचें जाल्यार कल्पनान हालींच कर्नाटकांत आपली 10वेची परिक्षा पास केल्या. मात ताच्या यशस्वीतायेची खास गजाल ही की कल्पनाक कांय काळा आदीं कन्नड भाशा येनाशिल्ली. तांणी 3 म्हयन्यां भितर फक्त कन्नडा भाशाच शिकले ना, तर 92वा नंबरूय मेळोवन दाखयलो. तुमकां हें आयकून अजाप जातलें, मात ही गजाल खरी आसा. ताचे बाबतींत आनिकूय कांय गजाली आसात ज्यो तुमकां आश्चर्यचकीत करतल्यो आनी प्रेरणाय दितल्यो. कल्पना मूळ उत्तराखंड जोशीमठ हांगा रावपी. ती पयलीं सावन TB दुयेंती आशिल्ली आनी 3रे यत्तेंत आसतना तिका दिसपूय बंद जाल्लें. मात म्हणटा न्हय, जंय इत्सा थंय मार्ग. कल्पना उपरांत म्हैसुरांत रावपी प्रोफेसर तारामुर्तीच्या संपर्कांत आयलें.
ताणें फक्त तिका प्रोत्साहनूच दिलें ना, जाल्यार तिका पुराय मदत केली. आयज ती आपली कश्टांतल्यान आमचे मुखार एक व्हड उदाहरण जालां. हांव कल्पनाक तिच्या इच्छाशक्ती खातीर परबीं भेटयतां. अशाच तरेन आमच्या देशांत कांय अशे लोक आसात जे देशांतल्या भाशांची विविधताय घटमूट करपाक वावुरतात. असो एक साथीदार आसा अस्तंत बंगालात पुरुलियांतलो श्रीपती टुडूजी. टुडूजी पुरुलियांतल्या सिद्धो कानो बिरसा विद्यापिठांत संथाली भाशेचो प्रोफेसर आसा. ताणें संथाली समाजा खातीर ताणें आपल्या ओल चिकी लिपींत देशाच्या घटनेची प्रत तयार केल्या. श्रीपती टुडूजी म्हणटा की आमची घटना आमच्या देशांतल्या दर एकट्या नागरिकाक तांचे अधिकार आनी कर्तव्याची जाण दिता. हाजे खातीर दर नागरिकाक ताजी म्हायती आसपाक जाय. हाकाच लागून ताणें संथाली समाजा खातीर ताका आपल्या लिपींतल्यान घटनेची प्रत तयार करून तांकां भेटयल्या. हांव श्रीपतीजीचो हो विचार आनी तांच्या प्रयत्नांचें कौतुक करतां. ही एक भारत श्रेष्ठ भारतची भावना प्रती ज्वलंत उदाहरण आसा. ही भावना मुखार व्हरपी अशे बऱ्याचशा प्रयत्ना संबंदी तुमकां एक भारत श्रेष्ठ भारतच्या वेबसायटीचेरूय म्हायती मेळटली. थंयसर तुमकां खावप पिवप, कला, संस्कृताय, पर्यटना सयत अशा साबार विशयांचेर एक्टिविटीज संबंदी म्हायती मेळटली. तुमी ह्या एक्टिविटीजांत वांटोय घेवपाक शकता. हाजे वरवीं तुमकां देशा संबंदी म्हायती मेळटली आनी तुमी देशाच्या विविधताये संबंदी म्हायती मेळोवपाक शकतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, सध्या आमच्या देशांत उत्तराखंडात चारधामची पवित्र यात्रा चालू आसा. चारधाम आनी खासा करून केदारनाथांत दर दिसा हजारांनी संख्येन भावार्थी भेट दितात. लोक आपली चारधाम यात्रेचे आनंददायी अनुभव शेअर करतात. मात हांवें हें पळयलें की श्रद्धास्थान केदारनाथांत कांय यात्रेकरू जी घाण पातळायतात ताका लागून खूब वायट दिसता. आमी पवित्र यात्रा करप आनी थंय घाणीचें साम्राज्य करप हें बरोबर न्हय. मात इश्टानो, ह्या कागाळी वांगडाच कांय बरीं चित्रां पळोवपाक मेळटा. जंय श्रद्धा आसा थंय कांय सृजन आनी सकारात्मकतायूय आसा. कांय श्रद्धाळू अशेच आसा जे बाबा केदारच्या सुवातीचेर दर्शन पुजे वांगडाच नितळसाण साधनाय करतात. कांय जाण थंय रावतात, थंय नितळ करतात, तर कांय जाण यात्रेकरूंच्या मार्गावयलो कोयर कचरो काडपाचें काम करतात. नितळ भारत अभियान टिमी वांगडाय कांय संस्था आनी स्वयंसेवी संघटनाय थंय वावुरतात. इश्टांनो, आमचे थंय जशें तीर्थयात्रेक म्हत्व आसा तशेंच तीर्थ सेवेकूय म्हत्व आसा. आनी हांव तर अशें सांगीन की तीर्थ सेवे बगर तीर्थयात्रा अर्दकुटी आसा. देवभूमी उत्तराखंडात कितलेशेच लोक नितळसाण आनी सेवेच्या साधनेक लागल्यात. रुद्रप्रयागात रावपी श्रीमान मनोज बैंजवाल हांचे कडल्यानूय तुमकां बरीच प्रेरणा मेळटली. मनोजजीन फाटल्या 25 वर्सां सावन पर्यावरण राखणेचो विडो उबारला. ते नितळसाणेची मोहीम चलोवपा वांगडाच पवित्र थळां प्लास्टीक मुक्त करपाच्या वावराक आसात. थंयसर गुप्त काशीत रावपी सुरेंद्र बगवाडीनूय नितळसाणीक हो आपलो जीवनमंत्र मानला. ते गुप्त काशीत नेमान नितळसाण कार्यावळ राबयतात. आनी म्हाका खबर मेळ्ळा की ह्या मोहिमेंतूच ताणें मन की बात अशें नांव दवरलां. अशेंच देवर गांवांतली चंपादेवी फाटल्या 3 वर्सां सावन आपल्या गांवांतल्या बायलांक मलनिस्सारण म्हळ्यार वेस्ट मॅनेजमेंट शिकयतात. चंपाजीन शेकड्यांनी झाडां लायल्यांत आनी आपल्या कश्टांतल्यान 5वेचार रान तयार केलां. इश्टांनो, अशाच लोकांच्या प्रयत्नान देवभूमी आनी तीर्थांची दैवी अनुभूती जाल्या, जाचो अणभव घेवपाक आमी थंय वतात. हेंच देवत्व आनी अध्यात्मिकताय राखून दवरपाची जबाबदारी आमचेरूय आसा. आतां आमच्या देशांत सुरू आशिल्ल्या चारधाम यात्रे वांगडाच येणाऱ्या काळांत
अमरनाथ यात्रा, पंढरपूर यात्रा आणि जगन्नाथ यात्रा सारकिल्ल्यो साबार तीर्थयात्रा सुरू जातल्यो. श्रावण म्हयन्यांत तर दर एका गांवांत खंयचो ना जाल्यार खंयचो उत्सव आसताच. इश्टांनो, आमी खंय वचूं ह्या तीर्थक्षेत्रांचें मोठेपण सांबाळपाक जाय. बरे विचार, नितळसाण, एक पवित्र वातावरण हाका आमी केन्नाच विसरपाक फावना. तें जरूर सांबाळून दवरचें आनी हाजे खातीर आमी नितळसाणीचो संकल्प याद दवरपाक जाय. कांय दिसा उपरांत 5 जूनाक संवसारीक पर्यावरण दीस मनयतले. पर्यावरणाचे नदरेन आमी आपल्या सरभोंवतणी सकारात्मक अभियान चलोवपाक जाय आनी हें सेगीत चलपाचें काम आसा. तुमी हे फावट सगळ्यांक एकठांय घेवन नितळसाण आनी वृक्षारोपणा खातीर कांय यत्न करचे. तुमी स्वता झाडां लायात आनी दुसऱ्यांकूय प्रेरणा दियात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फुडल्या म्हयन्यांत 21 जूनाक आमी 8वो आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयतले. अंदू वर्सा योग दिसाची थीम योगा फॉर ह्युमॅनिटी आसा. हांव तुमचे कडेन योग दीस व्हडा दबाज्यान मनोवपाची मागणी करतां. हां, कोरोना संबंदी सावधगिरी बाळगात. तशें आतां पुराय संवसारांत कोरोना परिस्थिती आदले परस बरीच नियंत्रणा खाला आसा. चडशा जाणांनी वॅक्सिनेशन केल्ल्यान आतां पयलीं परस चड लोक भायर सरपाक लागल्यात. हाजे खातीर पुराय संवसारभर योग दिसाची नेटान तयारी सुरू आशिल्ल्याचें दिसता. कोरोना महामारीन आमकां आमचे जिणेंत भलायकेचें कितलें चड म्हत्व आसा आनी योग हातूंत कितलें व्हड माध्यम आसा तें दाखोवन दिलें. लोक शारिरीक, आध्यात्मीक आनी इंटलेक्च्युअल वेलबिंग हाका कितलें म्हत्व दिता तें दिसून येता. संवसारांतले टॉप बिझनेस लोक धरून चित्रपट आनी खेळगड्यां मेरेन, विद्यार्थ्यां पासून सामान्य मनशां मेरेन सगळे योग आपल्या जिणेचो अविभाज्य अंग करपाक सोदता. म्हाका पुराय विश्वास आसा की संवसारभरात योगाची वाडती लोकप्रियता पळोवन तुमकां खूब बरें दिसता आसतलें. इश्टांनो, हे फावट देश विदेशांत योग दीसचेर जावपी कांय इनोव्हेटिव्ह उदाहरणां संबंदी म्हाका म्हायती मेळपाक लागल्या. तातूंतलीच एक आसा गार्डियन रिंग. एक व्हडलो युनिक प्रोग्राम जातलो. हातूंत मुवमेंट ऑफ सन सेलेब्रेट करतले. म्हळ्यार सूर्य जसो जसो फिरतलो पृथ्वीच्या वेगवेगळ्या भागांनी आमी योगच्या माध्यमांतल्यान ताजें स्वागत करतले. वेगवेगळ्या देशांनी इंडियन मिशन थंयच्या लोकल टायमा प्रमाण सूर्योदया वेळार योग कार्यावळी करतले. एका देशा उपरांत दुसऱ्या देशांत कार्यावळ सुरू जातली. उदेंते कडल्यान अस्तंते कडेन एक सेगीत यात्रा चलतली. मुखार तशीच चलत रावतली. ह्या कार्यावळीचें स्ट्रिमींग बीन अशेच तरेन एका उपरांत एक अशें जोडीत मुखार वतलें आनी रिले योगा स्ट्रिमींग इव्हेंट जातलो. तुमी हो जरूर पळयात. इश्टांनो, आमच्या देशांत हे फावट अमृत महोत्सव नदरे मुखार दवरून देशांतल्या 75 मुखेल सुवातींचेर आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयतले. ह्या निमतान कांय संघटनांनी आनी देशवासियांनी आपआपल्या स्तराचेर आपआपल्या वाठारांतल्या खास सुवातींचेर इनोव्हेटिव्ह अश्यो कार्यावळी करपाची तयारी सुरू केल्या. हांव तुमचे कडेन मागतां, हे फावट योग दीस मनोवपा खातीर तुमी तुमचे शार, वाडो जावं गांवांतली एक खास जागा निवडात. ही जागा एखादें प्राचीन देवूळ आनी पर्यटन केंद्रूय आसूं येता, जावं प्रसिद्ध न्हंय, झरो जावं तळी हाजो वाठार. हाका लागून योग वांगडाच तुमच्या वाठाराची वळखूय वाडटली आनी पर्यटनाक उर्बाय मेळटली. हे फावट योग दीस निमतान 100 डे काउंटडावन सुरू आसा. कांय खाजगी आनी सामाजीक संबंदीत कार्यावळी 3 म्हयन्यां पयलींच सुरू जाल्यात. जशें दिल्लीत 100व्या दिसाची आनी 75व्या दिसाच्या काउंटडावन कार्यावळी जाल्यो. तेवटेन आसामांतल्या शिवसागरांत 50व्या आनी हैदराबादेंत 25वो काउंटडावन इव्हेंट आयोजीत केल्लो.
हांव मागतां की तुमी तुमचे थंय आतां सावन योग दिसाची तयारी सुरू करची. म्हाका पुराय खात्री आसा की तुमी सगळे जाण योग दिसाचो व्हडा प्रमाणांत वांटो घेतले. तेच बरोबर योग दिसपट्ट्या जिणेचो वांटो करतले. इश्टांनो, कांय दिसां आदीं हांव जपानाक गेल्लो. म्हज्या कांय कार्यावळी निमतान म्हाका थंय कांय व्हड व्यक्तींक मेळपाची संद मेळ्ळी. हांव मन की बात वरवीं तुमचे कडेन ते संबंदी चर्चा करपाक सोदतां. ते जपानचे लोक आसात, मात भारता प्रती तांच्या मनांत खूब आपलेपण, आदर आनी मोग आसा. तातूंतलेच एक आसात हिरोशी कोइकेजी, एक नामनेचे आर्ट डायरेक्टर. तुमकां हें कळटकूच खोशी जातली की तांणी महाभारत प्रोजेक्टाक दिग्दर्शन केलां. ह्या प्रोजेक्टाची सुरवात कंबोडियांत जाली आनी फाटलीं 9 वर्सां ती सेगीत सुरू आसा. हिरोशी कोइके जी प्रत्येक काम वेगवेगळ्या पद्दतीन करतात. ते दर वर्सा आशियांतल्या खंयच्याय एका देशाची भोंवडी करता आनी थंय लोकल आर्टिस्ट आनी म्युजिशियन्सां वांगडा महाभारताच्या कांय भागांची तयार करतात. ह्या प्रोजेक्टाच्या माध्यमांतल्यान ताणें इंडिया, कंबोडिया आनी इंडोनेशिया सयत 9 देशांनी प्रोडक्शन केलां आनी स्टेज परफॉर्मन्सूय दिल्यात. हिरोशी कोइके क्लासिकल आनी ट्रेडिशनल एशियन परफॉर्मिंग आर्टांत डायवर्स बॅकग्रावंड आशिल्ल्या कलाकारांक एकठांय हाडटा. हाका लागून तांच्या कामांत विविधताय पळोवपाक मेळटा. इंडोनेशिया, थायलंड, मलेशिया आनी जपानाच्या परफॉर्मर्सचे जावा नृत्य, बाली नृत्य, थाई नृत्या वरवीं ताचें आकर्शण आनीक वाडटा. विशेष गजाल म्हणजे हातूंत प्रत्येक परफॉर्मर आपले मायभाशेंतल्यान उलयता आनी कोरियोग्राफी उत्कृश्टपणान ही विविधताय प्रदर्शीत करता आनी संगीताच्या विविधतायेन हें प्रोडक्शन आनीक जिवंत दिसता. तांचो उद्देश आमच्या समाजात डायवर्सिटी आनी कोएक्झिस्टनाक कितलें म्हत्व आसा हें दाखोवन शांतिकायेच्या रुपान तें कशे तरेन दिसपाक जाय हो आसा. हाजे शिवाय जपानांत ज्या 2 व्यक्तींक मेळ्ळो त्यो म्हणजे आत्सुशी मात्सुओजी आनी केंजी योशीजी. हे दोगूय TM प्रोडक्शन कंपनी कडेन संबंदीत आसात. ह्या दोगांचोय संबंद रामायणाच्या त्या जपानीज एनिमेशन फिल्मा कडेन आसा जें 1993 वर्सा रिलीज जाल्लें. हो प्रोजेक्ट जपानांतल्या खूब नामांकीत फिल्म डायरेक्टर युगो साकोजी कडेन संबंदीत आसा. सुमार 40 वर्सां पयलीं 1983 वर्सा ताका पयली रामायणा संबंदी म्हायती मेळ्ळी. ताजे उपरांत ताणें हाजेर खोलायेन संशोधन सुरू केलें. इतलेंच न्हय, ताणें जपानी भाशेंत रामायणाची 10 वर्शन्स वाचलीं आनी इतल्याचेरूच तें रावलें ना, ताणें हाजेर एनिमेशन करपाकूय सुरवात केली. हातूंत इंडिया एनिमेटर्सनी ताका खूब मदत केली. तांकां चित्रपटांत दाखयल्ल्या भारतीय रितीरिवाज आनी परंपरा संबंदी मार्गदर्शन केलें. तांकां भारतांत लोक धोतर कशे न्हेसतात, साडी कशी न्हेसतात, केस कशे बांदतात ताजी म्हायती दिली. भुरगे कुटुंबात एका दुसऱ्याचो कसो मान सन्मान करतात, आशिर्वादाची परंपरा कितें आसा तें सांगलें. सकाळीं उठ्ठनाच आपल्या घरांत जो सिनियर आसता ताका प्रणाम करप, ताचो आशिर्वाद घेवप, ह्यो सगळ्यो गजाली आतां 30 वर्सां उपरांत ते एनिमेशन फिल्म परत 4Kत रिमास्टर करतात. हो प्रकल्प रोखडोच पुराय जावपाची शक्यताय आसा. आमचे पासून हजारांनी किलोमिटर पयस जपानाक लोक आसात जांकां आमची भाशाय कळना, जांकां आमची परंपराय माहीत ना. तांचें आमच्या संस्कृती वरवीं समर्पण, श्रद्धा, आदर खूब प्रशंसा करपा सारकी आसा. खंयचोय हिंदुस्तानी हाजेर गर्व करचो ना. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, स्वतल्यान वयर सरून समाज सेवेचो मंत्र, सेल्फ फॉर सोसायटीचो मंत्र आमच्या संस्काराचो वांटो आसा. आमच्या देशांतले शेकड्यांनी लोक हो मंत्र आपलें जीवन ध्येय म्हणून जपतात.
म्हाका आंध्र प्रदेशांतल्या मरकापुरमांत रावपी एक इश्ट राम भूपाल रेड्डी जींच्या संबंदी म्हायती मेळ्ळ्या. तुमी अजापीत जातले की रामभूपाल रेड्डीजीन निवृत्ती उपरांत मेळिल्ली आपली सगळी कमाई चलयांच्या शिक्षणा खातीर दान केल्या. ताणें सुमार 100 चलयां खातीर सुकन्या समृद्धी योजना हाजे अंतर्गत खातीं उगडलीं आनी तातूंत आपले 25 लाखां परस चड रक्कम जमा केली. अशाच सेवेचें एक आनीक उदाहरण यूपींतल्या आग्राच्या कचौरा गांवांतलें आसा. साबार वर्सां सावन ह्या गांवांत साव्या उदकाची टंचाय आसली. ह्या मजगती गांवांतले एक शेतकार कुंवर सिंह हाका गांवा पासून 6-7 किलोमिटराचेर पयस आपल्या शेतांत सावें उदक मेळ्ळें. ही ताजे खातीर खूब उमेदीची गजाल आसली. ताणें ह्या उदका वरवीं हेर सगळ्या गांवांतल्यांची सेवा करपाचो विचार केलो. मात शेतांतल्यान गांवा मेरेन उदक पावोवपाक 30 ते 32 लाख रुपया खर्च आशिल्लो. कांय काळान कुंवर सिंह हाजो धाकलो भाव श्याम सिंह लश्करांतल्यान निवृत्त जावन गांवांत आयलो. तेन्ना ताका ही गजाल कळ्ळी. ताणें रिटायरमेंटा वेळार मेळिल्ली आपली सगळी रक्कम ह्या कामाक वापरली आनी शेतांतल्यान गांवा मेरेन पायपलायन घाली आनी गांवांतल्यान सावें म्हळ्यार गोडें उदक पावयलें. जर इच्छा आसत, आपल्या कर्तव्या प्रती गंभीरताय आसत जाल्यार एक व्यक्ती सुद्दां कशे तरेन पुराय समाजाचें भविश्य बदलपाक शकता हे प्रयत्न ताजे खूब व्हड प्रेरणादायी आसा. आमी कर्तव्य नदरे सामकार दवरून समाजाचें सशक्तीकरण करपाक शकतात, देशाक सशक्त करपाक शकता. आजादीच्या ह्या अमृत महोत्सवांत होच आमचो संकल्प जावपाक जाय आनी हीच आमची साधनाय जावपाक जाय आनी जाचो एकूच मार्ग जावन आसा कर्तव्य, कर्तव्य आनी कर्तव्य. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज मन की बातांत आनी समाजा कडेन जोडिल्ल्या कांय म्हत्वाच्या विशयांचेर चर्चा केली. तुमी सगळे जाण वेगवेगळ्या विशया कडेन जोडिल्ले म्हत्वपूर्ण उपाय म्हाका धाडटात आनी ताज्याच आदाराचेर आमची चर्चा मुखार वता. मन की बातच्या फुडल्या भागां खातीर तुमच्यो सुचोवण्यो धाडपाक विसरूं नाकात. सध्या आजादीच्या अमृत महोत्सवा संबंदी ज्यो कार्यावळी चालू आसात, ज्या आयोजनांत तुमी आस्पावीत जातात, ते संबंदी म्हाका तुमी मुजरत कळयात. नमो ॲप आनी MyGovचेर हांव तुमच्या सुचोवण्यांची वाट पळयतां. फुडले फावट आमी परत एक फावट मेळुया. परतून देशवासियां कडेन संबंदीत अशाच विशयांचेर चर्चा करुया. तुमी तुमची काळजी घेयात आनी तुमच्या सरभोंवतणच्या सगळ्या प्राणीमात्राची काळजी घेयात. गरमेच्या ह्या मोसमांत पशु पक्ष्यांक खावपाक पिवपाक उदक दिवपाचें मनीसपणाचें दायित्व निभावपाचेर जरूर लक्ष दवरात. तो मेरेन खूब खूब धन्यवाद. तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद.